मायमोगाचं येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळोवया हेडलायन्स. सैम इबाडपी घडणुकेत वाढ, रानवटी जनावरां पावतात लोकवस्तीत. हो विषय घेऊन गोवा बचाव अभियान आयला फुडें. पेडणे झोनिंग प्लॅन विषयी घेतली पत्रकार परिषद. राज्यात चलयांक भयाचे वातावरण. सरकार ह्या बाबतीत उरला खंय तरी फाटी. वास्को घडिल्ले घडणुकेचेर गुन्यांवकारांक चढयात मरण कट्ट्यार, मागतात समाज वावुरपी. फुडल्या सप्तकात हवामान आसतले सुके. सकाळी कांय सुवातांनी धुके पडपाची शक्यताय. फुडल्या 3 दिसां खातीर तापमानात ना व्हडलोसो बदल, हवामान खात्याचो अदमास. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. पर्यावरणाक त्रासदायक थारपी घडणुको वाडत आसात. देखीक उदकाची समस्या, रानवटी जनावरां लोकवस्तीत येवपाच्यो घडणुकांनी भर पडला. हो विशय घेऊन गोवा बचाव अभियान फुडें आयला. पेडणे झोनिंग प्लॅन बंद करपा विशीं गोवा बचाव अभियानान पत्रकार परिषद घेतली. तशेंच ह्या वेळार तांणी पॉवर पॉइंट प्रेझेंटेशनांतल्यान हो विशय विस्तारीत मांडलो. पळयात पुराय बातमी. The ones that are marked in grey color over here, there are 9 of them. 9 of these changes that have been done in 5 months. Just 5 months. And they have increased the settlement in the village by 22%. And therefore 9 real estate parties in 5 months. Imagine what is going on. Apart from this, there is also one zone, there are 2 zone changes in 16B. One of them has been recycled in 17.2 and we will probably see it again in 39A. Because when one provision fails, they are recycling using different provisions. And there is also IPB. IPB is also undertaking some kinds of zone changes. We are still studying. Interestingly, this case, this IPB case of this survey number was passed as an SEZ. SEZ is now getting recycled as IPB. This also we are studying very closely. Okay. Let me just focus on 17.2 because this is the one we have studied the most closely. If you look at 17.2 amendments only for Pilen, we get this list and we realize to much of our surprise that in a matter of 5 months, you can just see, we put the Gazette dates also here. In 5 months, more than 86,000 square meters has been converted. These are the major cases, the spot zoning cases of how just in one village we are seeing this kind of damage being unleashed, and it is illustrative of what may probably be happening across Goa, village after village. Pilen is a classic example of how the eco-sensitive zones are converted and what is going to be the impact on the villages. So we already know we have issues of water, sewage disposal, then we have there's stress on electricity, cutting down of trees, we have less green cover, less oxygen. And if you see in the coastal belt also, you will find that cutting of sand dunes and then conversion of the construction on mangroves. All this is going to affect our water resources. Every time the amendments are coming, people are going to court. Court is bringing a stay, and then what the government does to undo all that the directions given by the court, it brings an ordinance, and this devastation is continuing. So GBA is going to have awareness meetings in different villages, and we are calling the people of Goa to come out and protest in large numbers. Unless the people come out, this government is not going to stop, and there is no point crying afterwards that what happened to Goa. Goa has gone. Now before this damage happens, we have to stop this. I have only one question. When does this stop? The point is all systems of governance, everything has some checks and balances. The point is if we as a people allow this just to go, oh yeah, it's one news item, forget about it. That's not going to help because this is not going to stop. 39A has come, they've not even started with their conversions and they've kept public out. So it is something that needs to, it concerns all of us and it needs to worry each and every one of us. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. बेटी बचाव बेटी पढाव हे नारे आम्ही ऐकतात, पण आम्ही आपणायतात होय?
राज्यात चलयांक भयाचे वातावरण निर्माण जायत आसा. आमचो सरकार ह्या बाबतीत खंय तरी फाटी उरिल्लो दिश्टी पडटा. भायल्या देशात लैंगिक अत्याचार करप्यांक मरणकट्ट्यार चढयतात, पूण गोंय हे बाबतीत कमी पडटा अशी खर प्रतिक्रिया प्रतिमा कुतिनोन दिली. गोंय हे गुन्यांव करप्यांचे घर जायत आसा. हांगा खर ख्यास्त दिनात म्हण जायते गुन्यांव जातात. एके वाटेन चलयांचो सन्मान करतात जाल्यार दुसरे वटेन तांचे अब्रूचेर हात घालतात. वास्कोन जाल्ले घडणुकेन राज्याक हालोवन दवरला. 5 वर्साच्या चलयेचेर लैंगिक अत्याचार करून ताचो खून केलो. ह्या प्रकरणात सरकारान खर कारवाय करून तांकां ख्यास्त दिवपाक जाय, नाजाल्यार अशा गुन्यांवान वाट जायत रावतली अशें समाज वावुरपी प्रतिमा कुतिनो आनी आवदा वियेगश उलयल्यात. आयकात तांकां. म्हणल्यार जे काल सकाळी जी रेप जाली 5 वर्सां भुरग्याचेर आणि ताका मर्डरूय केले आणि ही गजाल जावन आसा सगळ्यांक खबर आसा वाडे वास्को खंय तरी कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर. ही खबर काल वारे अशी पसरटले आणि तेन्ना आय पर्सनली वूड लायक टू से दॅट इट इज अ हॉरिफिक इन्सिडंट दॅट हॅज टेकन प्लेस इन गोवा आणि दिस इज नॉट द फर्स्ट टायम. तुम्ही पळयला आसतले फाटले कितले म्हयने जाले केसीज ऑन मायनर्स आर इन्क्रीजिंग अँड इन्क्रीजिंग इन गोवा. आता फाटल्या दिसान हांवें पळयलें की वाचिल्लें म्हाका आतां तुमच्याच माध्यमांतल्यान खंय तरी हेजेर गांधी मार्केटांत एक भुरगो मेळिल्लो, मागीर रेल्वे स्टेशनाचेर चली मेळिल्ली, बोर्दा खंय तरी खंय भुरगीं चली मनीस जाल्ले त्या आवयन कोणें म्हाका खबर ना ताका डंप करून गेल्ली आणि कोण तरी सीईओ खंय कांदोली आपल्याच भुरग्याक तिणें मारलें. सो आय थिंक गोवा खंय तरी न्ही सॉफ्ट टार्गेट जाल्ले आसा असले क्रिमिनल्सांक. सॉफ्ट टार्गेट जाल्ले आसा कित्याक आमचे धरनाच आसा बीजेपीचे की बेटी बचाव बेटी पढाओ, बट म्हाका खंय तरी दिसता की गोंयांत लॉ अँड ऑर्डर हारिल्लो आसा. हांव म्हणूंक सोदता की पुलिसांनी मातशे आपले लक्ष घालचें. लॉ अँड ऑर्डर खरेंच कोसळ्ळें आसा. फायन दिवं आसता चड, पूण हांव मागता की जेन्ना एक 5 वर्साचेर एक इनोसंट लायफाच्या भुरग्या कडेन तुमी सेक्शुअली अब्यूज करून रेप केला आनी ताचे मर्डर केला, हेका म्हणटा ते आनी कसलेच हे ना त्या मनशाकय म्हणटा ते देर इज नो स्पेरिंग देम. इट हॅज टू बी जस्ट हँगिंग. हांव मागता SP सुनीता कडेन यू डन अ गुड जॉब दॅट विदिन अ डे यू हॅव फावंड तुवें 2 जाणांक जे गिल्टी आसा तांकां धरून हाडला म्हणून. पूण हेंचे कोण तरी गॉडफादर वो हेंचे खंय तरी लूज हे करून तांकां सोडपा शिरी पडना. हेंकां खरें म्हणटा ती जावपाकच जाय कितें आसा ती फासी. आनी मागता प्रमोद सावंता कडेन होम मिनिस्टर प्लीज ती खंयची आसूं कोणीय आसूं एक इनोसंट लायफ आयज गेल्लें आसा. आवय बापाय कडेन म्हाजी सहानुभूती आसा, हांव खरें हें करता, बट आय कंडेम दीस इन्सिडंट and I am saying that cases are increasing in Goa. The rape on minors, murders, everything looks like Goa has become an easy target for these outsiders to come and target. की जे लोकांक आमी गोंयांत हाडटात ते लोकांक कन्स्ट्रक्शन लेबर म्हणून हाडटात किंवा वॉचमॅन म्हणून हाडटात काय कोण तरी म्हणून हाडटात हांगा कॉन्ट्रॅक्ट करून हाडटात. तांकां आमी सेफ्टी, तांकां एम्युनिटीज आनी तांचें प्रोटेक्शन जाता काय ना हाचेर म्युन्सिपालिटी, पंचायत, मागीर लेबर डिपार्टमेंट त्या भायर जे लोक हाडटात तांकां म्हणजे बिल्डर्स हांणी लक्ष घालपाक जाय. हें जाले शिवाय त्या लोकांची कॅर जावची ना, त्या लोकांक प्रोटेक्शन मेळचें ना. आनी कायदो मोडपाची कपासत कशी लोकांची आमी पळयल्या हालींच्या तेंपार सगळे जे गोंयच्या भायल्यान येतात ते लोक हांगा कामां येता किंवा ट्युरिस्ट म्हणून येता किंवा हांगा सेटल जावपाक येता. कित्याकूय येता तितले लोक आपले पळय वायट करपाचें आसा ते गोंयांत येवन करतात. मर्डर म्हणनाका, रेप म्हणनाका, भुरग्यां मारपाचें म्हणनाका, भुरग्याक एबॅन्डन करपाचें म्हणनाका आनी सगळे तरेची एंटी सोशल एक्टिविटी वाडत गेल्या. हाचेर सरकारान लक्ष घालपाक जाय. जाता तितले बेगीन हे स्टॉप जावपाक जाय. जो पर्यंत भुरग्याचेर अन्याय जालो ताका न्याय मेळना तो पर्यंत हें बंद जावपाक ना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी निखिल जल्मी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. 2010 वर्सा सावन विविध घोटाळ्यांत घुस्पल्ल्या काँग्रेसीन आतां वेंचणुकेचे फाटभुंयेर बोवाळ आशिल्ल्यान नाटक करून भाजपाची बदनामी करप बंद करचें, नाजाल्यार येता त्या दिसांनी काँग्रेसीची काळी कर्तुबां आमी लोकां मेरेन पावयतले, अशें भाजपाचे प्रदेश प्रवक्तो गिरीराज वेर्णेकार हांणी सांगलें. पक्षाचे सचिव सिद्धेश नाईक, महिला मोर्चाची अध्यक्ष आरती बांदोडकारान पत्रकार परिशद घेतली. भाजपा सकारात्मक धोरण घेवन
फाटल्या 10 वर्सांतल्या प्रधानमंत्र्याच्या कार्याचो हिशोब लोकांमुखार मांडलो. पूण काँग्रेस भाजपाविशीं चुकीची आनी बदनामी करपी म्हायती पातळयता. आयज लोकशाय वांटोवपाची मागणी करपी काँग्रेस अजूनही लोकशायेकूच घटमूट करपाचो यत्न करता. काँग्रेस हांवें फाटल्या फावटी म्हणिल्लें की काँग्रेस एक रिजनल पार्टी म्हणून उरपाक शकता. भारतीय जनता पक्ष आणि आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्रभाई मोदी आणि ह्या देशाचो जो चौफेर विकास केलो फाटल्या 70 वर्सांत जे जावना त्या फाटल्या 10 वर्सांत जाल्लें आसा. आमचे पहिले पंतप्रधान भारतीय जनता पक्षाचे भारतरत्न स्वर्गीय श्री अटल बिहारी वाजपेयी आणि जो विचार आणि जे काम आपल्या टेन्युरान स्टार्ट केल्लें, कारण भारतीय जनता पक्ष हो सदांच नेशन फर्स्ट पार्टी नेशन सेल्फ लास्ट ह्या हाचेर चलता. आणि म्हाका अशें दिसता की देशाचो चौफेर विकास जेन्ना अटलजी पंतप्रधान आसले तेन्ना गोल्डन क्वाड्रँगल सारको प्रोजेक्ट ज्या हातूंतल्यान देशाक चारूय सायडीच्यान कनेक्टिव्हिटी रोड कनेक्टिव्हिटी मेळची हाचो प्रयत्न जाल्लो. आम्ही असे स्टेटमेंट आयकलो की गोंय जे आसा ते रेप कॅपिटल ऑफ इंडिया अशें तांच्यांनी म्हटलें. दुसरो जो स्टेटमेंट तांच्यांनी केलो तो म्हणल्यार गोंयचे जे फेस्टिवल आसा ते म्हणटा ते विदाउट ड्रग्स घेतल्या शिवाय जायना. आपले राजकारण करपा खातीर किंवा आपले कितें तरी कोणी शिजोवन घेवपा खातीर गोंयचें नांव बदनाम करचें न्हू हे हांव तांकां शिटकावपाक सोदता. कारण गोंय जे आसा हे गोंय आमचे पयलींसून संस्कृतायेन जे घडलेले आसा आणि अशें आमचे खंयचेच फेस्टिवल आसा हे ड्रग्सान केन्नाच जाल्ले ना. खंय तरी काँग्रेसीचेर किंवा खंय तरी ऑपोजिशनाचेर एक व्हडलो घालो घालतात, सेंट्रल एजन्सी वापरतात आणि सेंट्रल एजन्सीचो मिसयूज जाता. आता पयर आझाद मैदानाचेर जी एक नौटंकीच म्हणूं येता ताका, हे जे सगळे अलायन्स पार्टनर एकठांय जावन केजरीवालाचेर कसो अत्याचार बीजेपीन केला हे सांगपा खातीर ते एकठांय आयिल्ले. केजरीवालाच्या लिकर स्कॅमाचेर केस घालपी पयली पार्टी खंयची? ती केस घालपी पार्टी आशिल्ली काँग्रेस. तांणी अरेस्ट केले. तर तुमच्या केसीचेर जर आमी एक्शन घेता जाल्यार हाका विक्टिमायझेशन म्हणप किंवा विंडिक्टिव्हनेस म्हणप हे म्हाका दिसता चुकीचें आसा. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. श्री औदुंबर दत्तात्रय मंदिर वळवाडो आसगांवचो 16वो प्राण प्रतिष्ठापना महोत्सव व्हडा दबाज्यान मनयलो. ह्या वेळार देवळाच्या संस्थेन धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. तशेंच बायलांचो दिवजांक उत्स्फूर्त प्रतिसाद मेळ्ळो. पळयात काय उर्बेभरीत खीण. प्राण प्रतिष्ठापनाचा प्रोग्राम जो आसा तो जवळ 2010 पासून सुरवात जालो. 13 हांव त्या देवाचो मेंबर जालो. त्या वर्सा हांव सेक्रेटरी जालो आनी तेन्ना पासून आज पर्यंत हाजी टीम जी आसा जुनी आनी नवी आतांचे भुरगे तांचे एकदम बरे आसात आदल्या पेक्षा आनी ही रितीन काम करतात. एकट्याक उलो मारल्या परत दुसरो धांवत येता आनी हांगासर कसल्याच कामाक कमी अशें केन्ना ना. देवस्थान जे आसा ते भयंकर पोराक जुने आसा. म्हाका कांय खबर ना. हांव जवळ ह्या गांवानूच 30 वर्सां हांगासर आसा. तेज्या पयलीं पसून असंख्य वर्सां चालू आसा. आतां प्रत्येक वर्सा आमी आमच्या देवान सण साजरे करतात आनी आमचे लॉटरी पद्दतीन तें काम चालू आसता. आनी प्रत्येक गोष्टी प्रत्येक सणाक प्रत्येक जे कमिटी आसता तेच्या बरोबर बाकीचे भायरचे भुरगे जे आसात जे कमिटी ना ते सुद्दां मदत करपाक केन्नाच फाटीं फुडें सरनात. हाती बोलचातले सोडटात आनी आपल्या हातींचें काम करतात. हे सगळें अशें करून आमी आमचो कार्यक्रम जो आसा तो आमी पूर्ण करतात. आतां पयल्या दिसा आमचो जनहोम जो आसा तो काल जालो. आज प्रथा स्वामीचो वाडदिवस आसा तो आज जालो. त्याच्या नंतर फाल्यां आमची सत्यनारायणाची पुजा आसा जी आमची वार्षिक पुजा आसा ती फाल्यां परवां मागीर नाटक आमचें जें वार्षिक नाटक आसा तें बी आमचें
गावातले वाड्यावयलेच भुरगे हे हौशी नाट्य मंडळ ते नाटकाने काम करतात आणि त्या प्रमाणे तांकां प्रतिसादूय बरो मेळटा, भायल्या लोकांचो मेळटा आणि वाड्यांच्या लोकांचो मेळटा. त्यानंतर यंदा आमचे एक स्त्रियांचे आसता, बायलांचे नाटक आसता, ते काही कारणास्तव ते फाटी उरला, ते जवळ 2 महिने परत आमी करतले. अशें करून आमी आमचें काम करतात आणि आमकां प्रत्येक भुरग्या कडसून प्रत्येक गांवाच्या लोकां कडसून आमकां प्रतिसाद बरो मेळटा आनी कोणाचे आमचे एकामेकांचे कंप्लेन नात आमच्या ग्रामस्थांची ना आमच्या कमिटीची. अशें आमचें चल्लेलें आसा. आयज आमचो पयलो दीस हो वाडदिवस, हो 16वा प्राण प्रतिस्थापना दिवस पयलो दीस आमचो. सो आयज आमचो 2 प्रोग्राम आहा, एक सप्तसूर प्रोग्राम आनी आमचे आतां जोडव्यांचो प्रोग्राम जाल्लो आनी ह्यान भायर फाल्यां आमची सत्यनारायण पुजा जातली. सत्यनारायण पुजा जाल्या उपरांत आमच्या स्थानीक कलाकारांचो भजनाचो प्रोग्राम आसा आनी महाप्रसादूय बी आसा. आनी तशेंच आमचे परवा नाटक आसा अंत अंत श्रीमंत. ह्यो आमचो 16वो वाडदिवस दर्याचो. वर्साच्या वर्सा आमी हो सण साजरो करीत आसता. आतां सुरवातेक आतां पांगम काकान सांगलेल्या भशेन आतां ह्या वर्सा सुद्दां आमी म्हणजे सगळे भुरगे आमचे सारके इनवॉल्व जाता हे काम करपा खातीर. आतां फाल्यां पुजा आसतली, परवा 2 अंकी आमचे कोंकणी नाटक आसतले, कोंकणी नाटक आसतले, अंत अंत श्रीमंत. सो मागता सगळ्यां कडेन अंत अंत श्रीमंत हे नाटक पळोवपाक सगळ्यांनी हाजीर रावचें. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि निखिल जल्मी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. चिंबलकारांनी ओनूय पाडवो व्हडा उमेदीन आनी धार्मीक तशेंच सांस्कृतीक कार्यावळी सयत मनयलो. गावात पालखी भोंवडायली, भक्तांनी कौल प्रसाद घेतलो. ह्या निमतान चिंचेकर नाट्य मंडळान नाट्य मोगींक दर्जेदार अशा 3 नाटकाची मेजवानी दिली. चिंबलच्या श्रीकृष्ण मंदिरांत पाडव्या निमतान दर वर्सा धार्मीक, सांस्कृतीक आणि कलात्मक कार्यावळी करतात. अंदूय पाडव्या निमतान 3 नाटकां आणि फळांची पावणी जाली. चिंचेकर नाट्य मंडळान बोल बाबी बोल, गरजले सह्याद्रीचे कडे आणि शांतेचं कार्ट चालू आहे ही 3 नाटकां रसिकां मुखार दवरली. 3 नाटकांक लोकांनी घसघशीत प्रतिसाद दिलो. गावांत भोंवपी पालखी देवळांत पावल्या उपरांत नाट्य प्रयोग जाले. पासपोर्ट प्लीज. हो पासपोर्ट. मग तुम्ही इथे कसे आला? चमत्कार, मॅजिक, जादू. म्हणजे आमचे जादूगार सरकार करतात तसे. तो छोटा आदमी, स्मॉल मॅन. माझं तसं नाही. आय एम ट्रॅव्हल इंटरनॅशनली. पेठारा तू पेठारा. मला ऑमलेट चालेल. No problem.
तांकां सकाळ 750 रुपये बिल पार्ट आहे माझं आणि कानातला 40,000 रुपये. तू यांच्याकडे लक्ष देऊ नकोस. असे धांदळ आहे तोवे. तू हवे तेवढे काढून ठेव. चल मी तुला पेटी आणि किल्ल्या दाखवते कुठे आहे. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, जवाहर बर्वे आणि सानिका नागवेकर. गरमीच्यो सुटयो चालू जाल्यात. भुरगीं कितल्याशाच उपक्रमात वांटो घेतात. वारकाचो समाजसेवक वारन आलेमावान वारका शाळेंतल्या भुरग्यां खातीर फुटबॉल समर कॅम्प घडोवन हाडला. 1 ते 22 मे मजगती हो शिबीर जातलो. आता तुमी जाण आसतले की भुरग्यांची एग्जामी आतां जाले कडेन आसा आनी आतां भुरग्यांक सुटी पडपा लागले कडेन आसा आनी ह्या सुटयांक भुरग्यांनी बरे कडेन वळून वयचें, बरें कितें करचें अशें म्हणून पालकांक दिसता आनी त्याच बरोबर जे सोशल वर्कर कोण आसा हेंकांय दिसता. म्हणूनच एग्जाम जातरीक आतां सुटी पडटरीक काही सोशल वर्करांनी एक कॅम्प ऑर्गनायज केले कडेन आसात. कॅम्प ऑर्गनायज करतात जायतीशे जे भुरग्यां खातीर बरें आसा हे करपा लागले कडेन. असो जो एक खेळ आसा हो फुटबॉल. आनी फुटबॉल तुमी जाणा आसतले की गोंयचो फुटबॉल हो नांव म्हूण दवरले कडेन आसा आनी फुटबॉल हो खेळ म्हूण डिक्लेअर केले कडेन आसा. जो मनोहर पर्रीकर जो आसा पयलींचो CM हेणे फुटबॉल डिक्लेअर केल्लो गोंयचो खेळ म्हूण. आनी त्याच बरोबर आज वारका हांगा जो सोशल वर्कर वरन आलेमाव आसा हेणे भुरग्यां खातीर एक कॅम्प फुटबॉल समर कॅम्प ऑर्गनायज केले कडेन आनी ह्या भुरग्यांक काही जे भुरगे आसा हेंकां बरे कितले भुरगे येवं त्या बरे भुरग्यांक तो बरे कोच हाडून तांकां ह्या समर कॅम्पाक सामील करून घेतलो. आनी त्याच बरोबर ह्या भुरग्यांनी ह्या समर कॅम्पाचो फायदो घेवचो अशें वरन आलेमान हेणी सांगले कडेन आसा. फुटबॉलाचेर आनी ह्या स्पोर्ट्साचेर बरे भुरगे आमगेले खंय पावले कडेन आसात ते तुमी आतां पळयल्यार FC गोवा खेळटात, इवन मोहन बागाना खेळटात, जायतीशे जाण इवन आमच्या भायर सुद्दां खेळपाक गेले कडेन आसा आनी बरें नांव काडले कडेन आसा. हेजो फायदो ह्या भुरग्यांक घेवचो म्हणून जो सोशल वर्कर वरन आलेमाव आसा हेणे मागले कडेन आसा. I didn't work with him last time, but what I got to know from my colleagues is that his initiative was not just for the boys, because if you look at collectively, we have more number of boys coming in, but also the inclusive idea of having even girls. And if today you look at how South Goa works, we have also in the same number of male coaches and also female coaches. So we are urging more of inclusion of girls also coming in. If parents are hesitant to sending girls to work with male coaches, we have female coaches. All of us are collectively played for Goa. Professional footballers still playing in the Goa Professional League. So it's a good that the balance is there. And we also urge, and let's see, in the future, we might, South Goa also might get into junior category of girls teams. So it's a good initiative to support girls also coming in. कोलॅबरेट करपा आनी एक रिजन कितें की आमगे समर कॅम्प जो हांव कोता, दिस इज अ फ्री समर कॅम्प. दिस इज वॉट आय डू एवरी इयर, वीच आय प्रॉमिस्ड माय पीपल. मुगे लोकांक हांवें प्रॉमिस केलो की एवरी इयर हांव एक समर कॅम्प कोतलो फ्री. हिंगा तुजे टॅलंट जोर हे सगळे प्रोफेशनल प्लेयर्स कोण कोच आहाय ते, इफ दे फायंड समवन कॅन टेक अनदर स्टेप अहेड, मागीर ते तेमकां आपूण साउथ गोवा युनायटेडा बरा मुखार काडले तांकां आनी शिकयतले फुटबॉलान. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आणि संगीता ओली. फुडल्या सप्तकात हवामान सुके आसतले. सकाळी कांय सुवातांनी धुके पडपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 3 दिसां खातीर चडांत चड तापमानात व्हडलोसो बदल जावचो ना. जाल्यार 15, 16 आणि 17 एप्रिलाक एकसुरेच सुवातेर उष्ण आणि दमट हवामानाची परिस्थिती आसतली. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगाचो.